everyone. My name is Akshara Naik. And I am Aarti Narvekar. We are the students of Honda High School, Honda. Our activity is to take interview of local heroes. For this activity, we interview a person who performs Marathi dramas in his village. The name of our local hero is Mr. Naneshwar Ladu Gowde. He is originally from Dhadwada, Pisulim. He loves performing Marathi dramas and has been doing them for many years. The best thing is that he performs these dramas free of cost because he wants people to enjoy them and learn good values. He performed his first Marathi drama in 1985 when he was 16-year-old at Gurudev Mandap, Dhadwada. To know more about his work, we met him and asked him some questions. In the interview, we asked him around 10 questions about his journey, his work, and his love for Marathi dramas. Now, let's watch the interview video. Why did you start the Marathi dramas in your village? So in our village, it is a custom to perform Marathi dramas on the occasion of Satyanarayan Puja, that is after Shigmotsav. So we have our Shigmo Mand at our village Dhatwada, and it is our custom. So our my brothers or my elder, they used to perform Marathi dramas only. So that inspired me, and we also started doing Marathi dramas. And when did you start doing Marathi dramas? Okay. As an actor in a full-fledged drama, when I was in 11th science, that time director chose me for a small role of a younger brother of a lead actor. So that is my first role in the drama, Marathi drama. Dramas free of cost. सो फ्री ऑफ कॉस्ट म्हणले माझे कितें जातलें हांव पयलींच म्हणलें एक सोशल वर्कर कसो काम करतलो पयलीं पासून म्हाज्या भितर तें सोशल वर्क म्हणजे कितें तरी समाजा खातीर करपाचें आमची कम्युनिटी आहा पळय आमच्या गांवा खातीर पयलीं फक्त गांवा पुरतेंच कित्याक गांव पयलो सुदारलो जाल्यार तो फुडें दुसरें सुदारतलें सो गांवाचें म्हाजें कॉन्सेप्शन कित्याक आमच्या लोकांचे भितून कितें जालें शिक्षण बी कमी आसलेलें आतां ते नाटकां सुद्दां ते पाठ करता ताका रिडींग सुद्दां सारकें कळनासलेलें नाटक आतां करताले खरें तें पूण ताका रिडींग सारकें परफेक्ट जायनासलें आतां स्पेलिंग बी डिफिकल्ट जोडाक्षर बी आसता ताका कळनासलें सो हांव तांकां तें परतून परतून प्रॅक्टीस करून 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 तेंचे कडेन हांव करून घेतालो खूब मेहनत घेतालो आनी मागीर म्हाका कळोन चुकलें की आमच्या लोकां कडेन बाबा इतलें हें ना आतां नाटकां सुद्दां भुरगे फाटी फाटी कितें करपाक लागले म्हाका पयशे आसा खूब पयशे जाता वर्सात आपूण नाटकां ना एक वर्स उमेदीन करता दुसरे दिसा तूं विसरात दुसऱ्या वर्सा हें आपल्या कडेन नाटक आनी हांव तें कित्याक घेतालो घेयनासलो कारण आमच्या गांवा खातीर म्हाजें कितें कंट्रिब्युशन एक 10,000 वाचले न्हू ते तितले देवस्थानाचे वाचले म्हणजे देवस्थान म्हणलें कितें आमच्या चौगांच्या लोकांचे पयशे वाचले तो तितलो हे जाता दिस इज द रिएक्शन हांवें ड्रामा केला पळय जवळ जवळ 20-25 तरी केला हांवें हय खूब चेंज जाला कित्याक नाटक ही अशी आसता न्हू कितें सांग पळय नाटक ही म्हणजे मिडियम तें कशें आसता तूं तें प्रत्यक्ष पळयता तो मनीस तुजो बिहेवियर हे पळयता सगळें तुजें एक्टींग पळयता पिक्चर इज अ डिफरंट पिक्चर तूं प्रत्यक्ष पळयना पळय इट इज जस्ट ऑन टेलिव्हिजन पण जेन्ना नाटक आसता पळय तूं परफॉर्म करता पळय तुका तें तूं रिएक्ट जाता पब्लिका वांगडा म्हणजे आतां म्हाजो समजा रोल आसा हांव कितें समजा भावाचो रोल करता इमोशन दाखयता हांव रडटा दुख्ख व्यक्त करता म्हाज्या भावा बद्दल म्हाजो मोग दाखयता आवय बापा बद्दल मोग सो तें कितें जाता लोकांचेर इम्पॅक्ट जाता म्हणजे लोक कितें करता बरे गुंठे घेता भितून विलन आसतात पळय पूण चडशे कोण लोक विलनाचे कोण घेयना कोण घेता ना सो हिरो सारके जावपाचे तो इम्पॅक्ट पडटा हितून पब्लिकाचेर हांव सगळ्यांक आतां तुमकां एक मेसेज दिता की सिनेमा पळयात तुमी कळ्ळें तुमकां सिनेमा इज ऑल्सो पावरफूल मिडियम पूण नाटक जें आसता पळय तें नाटक तुमी चड करून पळया कळ्ळें न्हू कित्याक तितून तुमकां न्हू लायव्ह मेळटा म्हणजे तेजी तुमकां एक्टींग बाबा तो फेस तो एक्टर आहा किंवा एक्ट्रेस आहा पळय तेजे तुमकां फेस टू फेस तुमी इंटरेक्ट जाता तुका म्हणजे तेजे प्रत्यक्ष म्हणजे ओरिजिनल कळटा न्हू आणि रवींद्र भवनांत तर तुका नाटकाचें तर चालूच आसता. These are some photos and videos of his Marathi dramas. Many people from the village come to watch them. His dramas entertain people and also teach good lessons. Everyone enjoys watching his performance. Thank you for watching.